कांदोळी दर्याचेर सकाळी वॉकाक गेल्ले कडेन 3 जाण बुडून गेल्ल्याची माहिती मेळ्ळी। थंय आशिल्ल्या लोकांच्या शिटूकसाणेक लागून एके बायलेक वाटोवपाक यश आयले, जाल्यार 2 जाणांक आपलो जीव वगडावचो पडलो। कुटुंब आनी इश्टां वांगडा सुटये खातीर गोंय भोंवडेर आयिल्ले 14 जाणांच्या पंगडा मदीं 2 जोडप्यांक कांदोळे बुडून मरण आयले। सकाळी दर्यादेगेर वॉकाक गेल्ले कडेन ही घडणूक घडली। दर्यादेगेर चलतना 3 जाण खर लारांनी व्हांवून गेले। हाजीर आशिल्ल्या थळाव्यांनी रोखडेच धांवून एके बायलेक उदकांतल्यान वाटायले। तिका गोमेकोत दाखल केला। पर्यटन पुलीस युनिट आनी लायफगार्ड पंगडान 2 जोडप्यांक भायर काडले। तांकां कांदोळे प्राथमीक भलायकी केंद्रात व्हेले, पूण तांचो जीव गेल्ल्याचे डॉक्टरान कळीत केले। फुडली चौकशी चालू आसा। 14 जाणांचो पंगड मुंबय सावन आयिल्लो गोंय भोंवडेर। कांदोळी दर्याचेर 3 जाण बुडपाची घडली दुखेस्त घडणूक। थंय आशिल्ल्या लोकांच्या शिटूकसाणेक लागून एके बायलेक वाटोवपाक यश, 2 जाणांचो गेलो जीव। गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।